कुटुंब पाळणे देवा पोहण्याचे. एका कुटुंबात देव आपोवण्याचे बी वक्ता. कुटुंबाची जबाबदारी हे आपोवणे वाढूक आपोवण्याक सोंपता तसले वातावरण निर्माण करूं. हे दिशेर आमचे कुटुंब आपली पावलां मारतात काय? देव कित्याक आपयता? कसो आपयता? केन्ना आपयता? आनी आपोवणे कशे तरेन आमी वाडोवंक जाय काय? वातावरण हे मागण्याचे
so yatsik sada you apoita ami akaruniu dil hatoita aplera vistaru dil apoita aplya lagishiku dil hatoita aplo rupkar zau बाय चल आठ वर जाली तेज करूया माय आतांच सिरियल आयला तेच आमी साडे आठांक करूया साडे आठ म्हणल्यार भुरगीं न्हिदतली तांकां न्हिदू दी आमी दोगांय करूया डेन्झील पाद्री जावपाची खोशी दाखयता तो आतां ल्हान आसा व्हड जातूच ताचें मन बदलतलें हें ताचें आपोवणें वाडूंक मागण्याचो मोग ताच्या काळजांत घालूंक जाय पोवीस सभेचेर बरयलो दाखलो लुबेन जेन्सियम आंकीक राव अशें म्हणटा कुटूंब मुळावी पोवीस सभा जाल्ल्यान आवय बापूय आपल्या उतरां देखी वरवीं आपल्या भुरग्या सोबे भावार्थाचे पयले पोरगोटणार जातात आनी हेच खातीर ताणें आपल्या भुरग्यांक आपलें आपोवणें सोदून काडूंक आदार दिवंक आनी आपोवणें यात्निकी आनी म्हत्वाची जिवितां पासत जाल्यार अदिकूच जतनाय धरची गरज आसा भुरगो यात्नीक जावूंक कशी दाखयता जाल्यार मागण्याच्या वातावरणांत आमी ताका वाडयता काय तेरसाच्या मागण्या वरवीं मागण्याचो मोग आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत घालूंक जाता तांकां देवाच्या मोगान वाडोवंक जाता हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू Happy birthday, dear David. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. मामी डॅडी आनी सिमा फादर तुमकां देव बरें करूं बाबा हांवें तुका गिफ्ट हाडला घे हो लॅपटॉप बाबा हांवें तुका सायकल हाडलें आनी हो घे हांवें तुका मोबायल हाडला आयज हांव चड खुशाल हांवें चिंतूंक ना तुमी म्हाका ह्यो वस्तू हाडटल्यो म्हूण डेवीड हें हांवें पवित्र पुस्तक तुका दान कशें हाडलां तूं पाद्री जावपाची कशी दाखयताय हें पवित्र पुस्तक तूं वाच जेजूची वळख घे जेजूच्या मोगान वाड आनीक तूं पाद्री जावपाच्या आपोवण्याक फावो तें जिवीत जिये थँक यू फादर आयज कुटुंबांनी संवसारी वस्तू दिवन आमचें कुटूंब मोडूंक पावल्यात काय भुरग्यांच्या जल्मा दिसाक नाका जाल्ल्यो वस्तू आमी तांकां दिता केन्ना तरी आमी तांकां तेरसाचें कोंत वा भुरग्यांचें पवित्र पुस्तक दान दिलां काय संवसारी वस्तू दिवन भुरगें भावार्थान वाडटलें कशें आनी भावार्थान वाडोना जाल्यार ताची आकारणी जातली कशी कुटूंब पाळणें देव आपोवण्याचें आमच्या कुटुंबांत आपोवणी किल्लून येवंक मागण्याचें वातावरण निर्माण करुया मिसाचो मोग भुरग्यांक दिवया क्रिस्ताची तत्वां
आमच्या जिविताचे देखींतल्यार भुरग्याच्या काळजांत घालुया। अशे तरेन देव आपोवडी वाडूंक आमचो मागण्याचो तसोच दुडवाचो आदार दिवुया। आपोयता